than the revised budget. Speaker sir, it was a revenue surplus budget, and the fiscal deficit was at around 4.7% of the GSTB. Speaker sir, the highlights were everybody was expected to get digital payments. Most of the payments are almost digital now. Even all payments like contractors, everything have become digital, and I think that is a big step, in fact, of the government, which will foster a better system in the prevailing what was there for so many years. Speaker sir, Goa's economy was projected at 4.1% was expected to grow GSTB, but then issues like CST, GST or other VAT, in fact, all these issues, in fact, summed up when the central component was central government component, including the GST component for the state, will now shortly be issues that it will shortly be that we will have no remittance from the center, or rather after many years of what we were supposed to get, I think, which will be the toughest job as far as how the state revenue should be obtained. Now, state revenues, to see that where we can attain state revenues, property taxes and so many things were projected. Although all these taxes will finally sum up to pressure on the common man. Speaker sir, expenditures, the revenue expenditures were almost 10% increase. There was a 10% increase than what was in the last year. Speaker sir, there were committed expenditure. When the committed expenditure means like salaries, pensions, interest payments. For the last year, I think we were at almost 9,300 crores, which was a very good budget for last year. Speaker sir, in fact, when we go to the budget speaking, the highest what was projected was for roads. That was a 25% increase. For education, it was almost 16%, and health, it was almost 17%. Speaker sir, although agriculture, it was a reduced budget for almost minus 10%. Speaker sir, the analysis showed that our state own tax, in fact, we had a good surplus tax revenue from the state. As far as GST is concerned, whatever share we were supposed to get, in fact, from the center, it was a little less. But then, in spite of all that, last year's budget to this year's budget, we have a very good proposition. Now, expenditures, what was proposed and was actually spent, there was differences. It was less than what was projected, or rather what was estimated to be spent. But all this is because of the shortfall. Now the government's toughest job will be to see how to attain those figures for this year. Whether the central government's taxes are mostly for infrastructure, for state profitability like infrastructure projects, and for where the central government is concentrating on where there will be projects which will give revenue to the state. Now, as far as industry is concerned also, in fact, the central government gives funds, but to spend where infrastructure can be made. In fact, the central government looks at spending for where the state can improve the financial position, not where state can use the money for their expenses. Now, FRBM limits, in fact, we have almost touched the FRBM limits, so we might not be able to take more loans for the next financial year, or rather increase number of loans for casual spendings. Speaker sir, although with all these targets, if you look at state and state-wise expenditures for health and other states, I think we are almost 9.2%. Speaker sir, spending for home and police, we are still better off. We have not reached what other states spend.
our state is a smaller state, so we spend almost 3.9%. Speaker sir, education, if you see what other states spend and we spend, we are spending almost equal amount, say 14% of the total revenue receipts. Speaker sir, talking of urban development, I always say urban development, and when we talk of sewage, when we talk of sewerage, or rather when we talk of garbage, I have always raised issues in an assembly which I have said that if we don't have proper systems, the major budgets, the major expenditure of the budgets will go to sewage, will go to sewerage, because that will require the most amount of money for maintenance of the existing systems, if the systems are not good or if they are not planned properly. Like in the assembly, they raised that bunch cables cannot be, it's a failure. We can't have sewage which will be a failure. We cannot afford to have that, because in the future years, the budget expenditure will will be spent for this type of work. Speaker sir, in fact, budget for urban development is almost, all the other states spend almost 3.5% of the budget, but here we are spending only 2.6%. Speaker sir, talking of water supply, even water supply we are spending more than the other states. Now roads, we are spending quite a lot of money, but stress should be made where which roads and which work we require most, which will generate some revenue to the state as far as so we have to concentrate and see where we are going to spend the budget and where we are going to spend the estimate, where we are going to spend the money and how we are going to spend this money. If you want to have a good state, in fact, talking about comparison to other states, even taxes on vehicles which we projected, we have estimated and projected where we could earn money, revenues in property taxes or property, wherever there is, depending that we are going to have a lot of sale, we had thought so much revenue, but it has not come. It is not what is actuals. Speaker sir, but all this finally sums up what we project at the end of the year, or rather when we check of how much we have spent. Out of the total projected budgets, how much we have spent and how much we had projected, how much we actually spent. Speaker sir, talking about, in fact, comparing our state with other states. We have a first index, which is the poverty index. We are quite low as far as other states. I think as far as the poverty levels, you can talk of Dadra Nagar Haveli, we can talk of Chhattisgarh, we can talk of other states. We are in a much better position. In spite of this, we require, since we have a high literacy rate and we have a high spending rate, 2 minutes, 10 minutes, another 5 minutes. Talking about all this, all our estimates, or rather where we stand as far as our state is concerned, we still require some more money to be spent. We require a lot of DSS to be given. There are people, our spending capacity, or rather what we spend, or rather what is the cost of living is higher as far as other states are concerned. So we have to give more money, we require to spend more money on schemes like DSS, schemes like cancer treatments, where the common man is involved. So we need to spend more money and improve the poverty rates of the state. Speaker sir, in fact, when we talk of all this, when we talk of expenditures, electricity department for power, we require a lot of infrastructure. The existing infrastructure as far as power is concerned is in a very, very precarious situation. We have had situations where there is one small unit, or rather one small insulator which breaks, and the whole electricity supply is disrupted. Now this is somewhere on the hill. It takes 2 hours to locate it and it takes half an hour to fix it. How to spend money and get all these things, all these insulators, where new technology has come. We have to see that new technology has been enforced, so that all these issues
are solved. Now to do this, we look at underground cablings, we look at so many things. That doesn't solve the problem. Underground cabling itself doesn't solve the problem because we do high tension and we got LT line, we got the HT lines. Speaker sir, water supply, there are so many issues. The pipes are corroded. We require to spend, we have to see that we spend more money as far as electricity is concerned. As far as the health is concerned, only health are issue geta. As far as the health is concerned, the health, we have to stress, although there is an increase of almost 16% of the budget, estimated budget, there is an increase for this budget to about 16%. Lot of money is required in spite of that. People look up, the patients that come in all the hospitals, right from your Kankon hospital to GMC, has increased to such a level that people are looking up and now when we always talk of more rights than duties. We talk of more power to the people, we talk of more facilities to the people. I remember some yesteryears when we used to have problems. There were no hearse vans, there were no ambulances, there were no 108. We used to have patients where and somebody died. We used to, in the village there was one pickup, and that one pickup is to help us take the bodies. The other pickups did not take it because they don't want a dead body to be taken on their vehicle. There were no hearse vans. I remember from there to today, we had to wait for that one pickup to take the body. Now we have people who just they sit down and take one video. Where is 108? Where is hearse van? Why it has not come? To avoid this sort of situations, we have to have more facilities which will be practicable in the sense that working smart will help, and all these issues, all these systems to put in place, we'll have to tackle one by one. For example, Speaker sir, I wanted to speak on sports, I wanted to speak on other things. At least everybody criticizes the MLAs. Out of the 40 MLAs, we are always how we are looked upon. I would like to make a mention. You are not looked about from how clean you are. You are looked around from how dirty you are, or rather how corrupt you are, or how bad you are. In fact, Speaker sir, when it comes to this level, even we require, as an MLA, we require more staff. We require some systems to be placed as far as MLAs are concerned to see that, the corruption level, or rather, we have more facilities and we are forced to, in fact, give better services to our people. Speaker sir, with this, I think I will have more time as far as the demands are concerned, and I hope and we look forward that this budget, when there is then after COVID, post-COVID, when everybody thought that the state would be in such a state where we would have no money even for salaries of the staff. We will have no money for expenditure, the recurring expenditure. We will not having money for expenditures which are by right, which are required to sustain the state. I think it's a fairly good budget, and yes. Speaker sir, we look forward to have a better budget. We look forward to have our better systems in place. As far as I would look forward to having better facilities in my constituency, or rather as a state of a whole also, Speaker sir. Opposition side कोण उरले एकटोच या साइडीन आमच्या साइडीन रुलिंग साइड कोणाचा हा हा शेट्टी उलयना दोतोर उलयता आज नाही ऑपोजिशन साइड त्याने एकटो सांगले रुलिंग साइड कोण ना ओके 6:30 करूया काबार ना आम्ही बीएससीन बरयल्या 6:30 7 म्हणून बरयला खरें 7 पयलीं जावया 6:30 करूया फाल्याचे आज फाल्या परवा जे आसता स्पीकर सर तुम्ही 145 मिनिट्स म्हणटा ती ओवर वतली ना 140 तुम्ही 145 दवरा हांव 145 घेता एक मिनिट वयर घेना 45 मिनिट्सान सोंपयत
145 वयर 1 मिनिट घेना स्पीकर सर. Speaker sir, as I rise to speak on the budget for the year 23-24 presented in this August House, I am reminded of a saying, एक म्हणणे आहा, the more things change, the more they remain the same. Speaker sir, हाचो अर्थ कितें की जी बदल जाता ही फक्त सुपरफ्लस दाखोवपाची. बिलो द सर्फेस सगळें तशें आसता. गेल्या वर्सा स्पीकर सर जुलैन हांवें जेन्ना बजेटाचेर उलयल्लो तेन्ना आदलो अमेरिकन प्रेसिडेंट जॉर्ज डब्ल्यू बुशाचे हांवें कोट केल्लो आनी ताचें म्हणणें अशें आशिल्लें की इट इज क्लियरली अ बजेट, इट हॅज गॉट अ लॉट ऑफ नंबर्स इन इट. नंबर ते बजेट म्हळ्यार कितें तरी. एक वर्सा नंतर म्हाका अशें दिसता की हें बी बजेट तशें तातूंत आसा नंबर आनी व्हडलें कांय ना म्हणून. पूण स्पीकर सर आज म्हजो मित्र बाब रेजिनाल्ड लॉरेन्सान PRS लेजिस्लेटिव्ह रिसर्च आणि एक आमचे गोवा बजेट एनालिसीस केल्या आणि ते बजेट एनालिसीस म्हाका दिसता सगळ्या आमदारांक पावल्या आणि ती बजेट एनालिसिसाचे सेलियंट फिचर्स हे हांगा सांगचे पडटलेच. हांव ओपोजिशनाचो आमदार म्हणटकर जे सरकाराक बरें पडना ते हांवें पॉयंट आवट करप हें म्हजें कर्तव्य जाता. स्पीकर सर, सेलियंट फिचर अशें आहा की गोवा एस्टिमेट्स टू स्पेंड 5,001 crores on capital outlay in financial year 23-24, similar to revised estimates for 22-23, which is 4,977 crore. Speaker sir, the revised estimates for 22-23 are 5% higher than the budget estimates. However, as per the actual figures for 21-22, Goa underspent on capital outlay रोहन ऐक आता by 55%. कॅपिटल आउटलेचेर 55% गोंयान कमी मोडले, which is the highest among all the states. Speaker sir, underspending on capital outlay by states is average 17%. बिमारू states म्हणून जो आहा, बिहार, उत्तर प्रदेश हे ते थंय कॅपिटल आउटलेच्यान कमीतले कमी 17%चेर मोडिल्ले आहा. म्हणजे चडांत ते चड 17%. आमी कितले म्हणल्यार 55% लेस. हे हांव कित्याक सांगता, तुजें एक भाशण हांवें आतां काडलां, तूं म्हाका दिसतकर म्हाका कसोच विसरूंक जायना. स्पीकर सर, बाब रोहनान तेन्ना एक भाशण दिल्लें, ताजें हांव मागीर एक तुका रेफरन्स करतां आनी तें रेफरन्स सारकें आहा. आय हॅव जस्ट कोटेड. ताणें एक म्हणिल्लें की इट कॅन बी सीन दॅट द गव्हर्मेंट इज इन अ बॅड शेप when capital borrowings are used to repay loans instead of infrastructure works. Speaker sir, सारकें आशिल्लें. फक्त आतांचो मंत्री तेन्ना त्या सावंतवाडी सरकाराचेर उलयतालो, आतां तो ते सायडीन गेला. आनी आतां आमी फिस्कल डेफिसीट अशें आहा की फिस्कल डेफिसीट इज एट 4.3% in 23-24. सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हळ्यार डबल इंजीन स्पीकर सर अलाव करता फक्त 3.5% लिमिट. फिस्कल डेफिसीट ताजे वयर जर गेले जाल्यार आमी फोंडान पडले. स्पीकर सर, एक अंडरस्पेंडींग आहा ट्रान्सपोर्टाचेर, इरिगेशनाचेर, हावजिंगाचेर, अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर. आतां हाणें रेजिनाल्डान सांगला ते भशेन. And this is in comparison what was estimated in 21-22 and actually spent. So breakdown of state receipts हे जर आमी केले म्हळ्यार आमची येणावळ कशी जाता ती जर आमी पळयली जाल्यार ग्रांट इन एड फ्रॉम सेंटर इज 50% रिड्यूस्ड बिकॉज वी डोंट हॅव GST कॉम्पेन्सेशन. आतां हाव विल यू फील दीस गॅप? हे बजेटान आमकां उत्तर जाय आशिल्लें, जे बजेटान उत्तर मेळना. स्पीकर सर, आनी एक टेबल 6 म्हणून आहा हातून हे PRS एनालिसिसान. ते टेबल 6 सांगता की एक 15th फायनान्स कमिशन तांणी गायडलायन्स केल्ल्यो आहा. 15th फायनान्स कमिशन कितें म्हणटा की कंपल्सरिली स्टेट फायनान्स कमिशन फायनान्शियल इयर 23-24 घडोवंकूच जाय. आनी हें जर घडयलें ना जाल्यार तुमकां सेंटरा कडच्यान कांयच ग्रांट मेळचें ना. दीस इज कंपल्सरी. दीस इज डबल इंजीन चलचें ना हातून. इन अदर वर्ड्स, द ग्रांट्स दॅट यू रिक्वायर टू अपग्रेड टुरिझम for infrastructure grants, I am not talking aid,
I'm not talking of loans, I'm talking of grants. You will not get the grants. Why? Because we have not formed the State Finance Commission. Now to form the State Finance Commission, Speaker sir, local bodies and considerations घेवचे पडटा. हे कंपल्सरी आहा. आणि आमी करूंक ना. आणि आमी हाचो नजरअंदाज केल्लो आहा. So this is a सामको severe, I think, defect in this year's budget. Speaker sir, we are supposed to be a democratic nation. आणि डेमोक्रेसी म्हणटकर कितें येता? ट्रान्सपेरन्सी आणि ऑनेस्टी येता. Putting in every thought, action and deed of this government, we find this lacking. But Speaker sir, म्हाका हे उलोवपाक अशें बरेंशें दिसता अशें न्ही, क्रिटिसायज करपाक हांगा बसून. पुणून म्हजें कर्तव्य जाता गोंयच्या लोकां खातीर आनी आमच्या गोंयचे खातीर की सत्य उलोवप आनी तें हांव हांगा करूंक सोदतां. फॅक्ट असो आहा की नंबर्स हे जे बजेटान आहा हाका अर्थूच ना. नंबर्स आर मिनिंगलेस. They are of no consequence and no connection to reality. Speaker sir, I don't want to talk much about these numbers because they have been tabulated to full goans, including us MLAs. But I will just refer to two of them. रोहन हे तुवें आयकूंक जाय. मुख्यमंत्र्यान आपल्या ओपनिंग पॅरा स्पिचान म्हणलां की I am pleased to inform this august house that due to various financial reforms undertaken during my tenure, we have ended with a revenue surplus of 59.39 crores as against projections of 58.46 crores in financial year 21-22 despite the COVID pandemic disrupting the economy. Speaker sir, पळोवंक जर गेलें जाल्यार हे पचो फिगर रॉंग आहा. एन्युअल फायनान्शियल स्टेटमेंट 23-24 दिला, तुमीच जो दिला तो म्हणटा की रेव्हेन्यू सरप्लस for 21-22 was only 50.90 crores. हांगा कितें गेलां 59.39. 9 कोटी म्हळ्यार चिल्लर हे सरकाराक. कांय ना, कोंतूच ना. 9 कोटी म्हळ्यार कितें? शहाजानान म्हणलें 90 कोटी. बंच केबलाक गेले 140 कोटी. कांयच न्ही हे. कोणाचे बाबाचे पयशे? स्पीकर सर, this whole thing on the surface looks commendable. But everything like this government does is pulling wool over the people's eyes. Hidden fact is revenue receipts have dropped from an estimated figure of 16,587 crores to actual figures of 14,286 crores, shrinking of nearly 14%. Capital expenditure, which is actually expenditure on infrastructure, dropped from an estimated 8,204 crores to actual 5,303 crores, a reduction of 35%. And whilst reducing the capital expenditure, borrowings have increased by 4,501 crores to actually 5,162 crores. Obviously, loans were taken under the pretext of capital expenditure and used to play old loans. जे रोहनान ते भाषण दिल्ले ते हे लोन घेतल्या कॅपिटल एक्सपेंडिचर करता म्हणून आणि आपले रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचराचेर पयशे मोडल्या. Out of the 5,162 crores borrowed in 21-22, claiming it to be capital expenditure, he has actually spent 1,659 crores as capital outlay. It appears that 2,289 crores was spent on repaying old loans, which still leaves no account of 1,214 crores, which is a burden shared by each and every Goan spent by this government. Mostly this money has been spent on events, advertisements and the like. Speaker sir, हे जालें 2021-22. आता बजेटाचेर येवया 23-24. Out of total budgeted non-tax revenue receipt of 6,026 crores, more than 1,000 crores is from mining. Speaker sir, mining एरियाचे कोण आमदार आहात पूण आत्तां दाजीन म्हणलें मायनिंग सुरवात जालें. खंय सुरवात जाला? ताणें फक्त हें केलां, स्टार्ट केलां आपलें मिटर, ऑक्शन केलां, ताचे फुडें कांय जावंक ना. सगळे जाणां की आमची मायनिंग हे फायनान्शियल इयरान सुरवात जावंक शकना. हाचो अर्थ कितें की 17% ऑफ द एस्टिमेटेड नॉन टॅक्स रेव्हेन्यू इनफ्लो इज अ नॉन स्टार्टर. नासतलेच, हे पयशे येवचेच ना. This one change will make this revenue surplus budget into a revenue deficit budget to
ट्यून ऑफ मोर देन 300 crores. सो हे बजेट म्हणटा तें तुजें फ्रॉड. कित्याक मायनींग सुरवातूच जावचें ना, सो तो रेव्हेन्यू येवचोच ना. सो हें जेन्ना पयलें तुजें रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट आशिल्लें तें रेव्हेन्यू डेफिसीट जाता तेन्ना आनी फुडलें हे बजेटाच्या नंबरांचेर उलोवपाचें आहा स्पिकर सर. पूण उलोवया. I don't want to spend more time on these numbers because I think it is meaningless. I think Jennifer Monserrat is very keen to study these numbers, but I leave it to the people of Goa to decide the fiscal ability and the honesty of this government. Speaker sir, now we will go to the Chief Minister's budget speech. Many slogans, bharpur slogan ha. Sanskrit quotes are many. It's good for you all to learn. For Jennifer, for our Reginald, for Anton Vaz. Sanskrit quotes are good for health. Speaker sir, but as is typical of this government, this is ornamentation. Ornamentation में दागिने दे. बिधर का ही ना. Substance is hollow. ये budget is treated like an event. And the event manager has presented it with all the embellishments to divert our attention from the fact that the government only says things, not even intending to live by them. Speaker sir, actually before one reads the Chief Minister's budget speech on 23-24, his budget speech of the last year must be read, because this will prove how much we can believe this government. गेल्या वर्षा ताणें कितें प्रॉमिस केलें? स्पीकर सर, गेल्या वर्षा मुखेलमंत्र्यान 170 अनाउन्समेंट केले, out of which only 58 were completed. म्हळ्यार 34%, 35% लागता पास जावपाक. 34%च केले. म्हणून हांव तुमकां म्हणटा पळय काटार पास जाल्या म्हणून तुमी खरेंच काटार पास जाल्या. तुमची एटी बिटी घेवन घुसपल्या तुमी आनी मागीर उरिल्ल्यांक विकते घेतल्या. स्पीकर सर, सोड तें. पूण ऑफ द रिमेनिंग 112, 60 have been mentioned in this year's budget. हे अनाउन्समेंट ना गेल्या वर्साचे. I wonder what happened to the 50. उरिल्ले मदीं 50 खंय गेले? ते मातशें तुमी विचारा तांकां मेळटलें तेन्ना. टू व्हीप, you should ask this. Another important document that is connected to the budget is the economic survey, Speaker sir. वो economic survey कोण करता, publish करता? Department of Planning, Evaluation and Statistics. Speaker sir, it covers the detailed analysis and assessment of the state's economic performance over the past year. All the figures given in this economic survey are government figures. Speaker sir, I will refer to the economic survey of 22-23 and will check whether these figures have what they have to say about the performance of our Honorable Chief Minister. Speaker sir, Chief Minister starts with international summits in its speech. म्हाका दिसता 300 कोटी G20चेर म्हणल्यार ते वेस्ट म्हणून मुख्यमंत्र्याक दुसरे भशेन दिसूंक शकता. म्हाका दिसता ते टेस्टलेस एंड चीप डेकोरेशन्स म्हणून मुख्यमंत्र्याक दुसरे भशेन दिसूंक शकता. म्हाका दिसता की मारियो मिरांदाचें वर्क इल्लिगली वापरप हें चूक म्हणून मुख्यमंत्र्याक कितें दिसता तें म्हाका अजून खबर ना. पूण हे सीन एड इव्हेंट्स म्हणटा ते तांणी परमिशन कोणा कडच्यान घेतलें ना. हाजे पयलीं मारियो गॅलरी कडच्यान इंडियन नेव्ही, एअरपोर्ट ऑथॉरिटी, इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंटान पसून परमिशन घेतिल्लें आहा. पूण आमचे G20चो इव्हेंट मॅनेजर कांय घेना. सो म्हाका दिसता हें एक परफेक्ट एग्जाम्पल. रॉंग इव्हेंट मॅनेजमेंट एजन्सी घेवप आनी एक total collapse of administrative machinery, arbitrary awarding of works, wholesale corruption and substandard execution. आणि हे म्हाका दिसता सगळे गोंयकारांक घेवन जगचें पडटलें. स्पीकर सर, आतां आमी रोहन खंवट्याची पोर्टफोलियो आनी ताजें गोंयची मेन इंडस्ट्री टुरिजमाचेर येवया. टुरिजम इज द बॅकबोन ऑफ गोवन इकॉनॉमी. आय वॉज व्हेरी हॅपी दॅट a well-read and a well-traveled person has become the tourism minister. Because a vast majority of Goan families depend either directly or indirectly on tourism for their daily bread. But who benefits from Goa's tourism today is mainly private initiatives. कोण private initiative घेतला आनी ताणें tourism फुडें व्हेला. गव्हर्मेंटान स्टेक होल्डरांक व्हडलो कितें तरी आदार केला म्हणून म्हणलो तर जाल्यार हांव आयकुपाक तयार ना. आतां तूं करतलो आनी फुडलीं 4 वर्सांत कितें ताचें फ्रूट मेळटलें तें मागीरच्यो खबऱ्यो अजून मेरेन जावंक ना. म्हाका दिसता स्पीकर सर, देर इज नो टुरिजम पॉलिसी इन फोर्स. वी हॅव नॉट डिसायडेड what sort of tourists we want, what sort of tourism we should encourage.
And belated attempts like the constitution of this Goa Tourism Board are just not enough. Now, Speaker sir, आम्ही पळोवया. मुख्यमंत्र्यान म्हणला की we will erase all Portuguese symbols. एक सायडीन मुख्यमंत्री हो स्टेटमेंट काडटा, दुसरे सायडीन रोहन रोड शोक वता पोर्तुगालाक. स्पीकर सर, रोड शोक वता आनी कितें म्हणटा? I will explore best practices and innovative technologies to bring improved tourism experiences. हे आता कितें स्पीकर सर? एक सायडीन पुर्तुगेजांक तुम्ही न्हिदयतात, दुसरे सायडीन पुर्तुगेजांचे फुडें वतात. रोहन गेल्लो थंय लिस्बन टुरिझम फेअर मार्च 2023. सो आतां हें म्हाका हांव घुसपलां, हें कितें तें तुमी मातशें बसून पळोवंक जाय. कित्याक मुख्यमंत्री स्टेटमेंट काडटा आपले थंय दिल्ली घट करपाक, तूं थंय तुजें वचून कॉस्टाक आनी भाशण दिता. ते कॉस्टान कितें समजपाचें? अरे कॉस्टाचे सोयरे गोंया आहा, म्हजे फ्रेंड ते आमचे आना कारिना कॉस्टा म्हणून, ते सांगतले ताका आतां तुमी हांगा डबल गेम करतात म्हणून. एक सायडीन हें करतात, दुसरे सायडीन दुसरें म्हणटा म्हणून. स्पीकर सर, ते कोलोनियल मायंडसेट ताका सांगला हांवें, एक्सप्लेनेशनूय दिला तेजेर, तो परत एकदा घुंवडायता, ताका मातशें घुंवडावपाची संवय आहा. स्पीकर सर, आज वी हॅव नॉट, आय थिंक गव्हर्मेंटाचे एक्शनाक डिरेक्शन जाय. गव्हर्मेंट लॉस ऑफ रेव्हेन्यू हॉटेल आनी गेस्ट हाऊस ओनरा कडच्यान चड करून नॉन गोवन्स, कॅश पेमेंट टू अकाउंट्स आउटसायड गोवा, नो GST बिल्स बिकॉज ऑफ सेकंड होम्स ओन्ड बाय नॉन गोवन्स. हाजेर कितें आनी ऑनलायन एडवर्टिजमेंटान हे जे धंदो आनी सोशल मिडियाचेर चलता, हाजेर सरकार हें चॅक करूंक सोदता काय ना आनी कशें करूंक सोदता तें तुज्या बजेटान कांय म्हणूंक ना. आनी तें टुरिझम डिमांडाचेर तुज्यान उलोवंक जाता. स्पीकर सर, एक फायनल इश्यू जाता की गोंयकार इज गेटिंग अ रॉ डील. आतां हांव येता अर्बन डेव्हलपमेंटाचेर. आतां अर्बन डेव्हलपमेंट मुख्यमंत्र्यान आन्सर करचें पडटलें. अर्बन डेव्हलपमेंट मंत्री ना, कितें रे तो म्हणटा कितें की आपूण मास्टर प्लॅन करतलो सगळ्या अर्बन बॉडीक. स्पीकर सर, I want to ask the people of Goa whether we can trust this government and their consultants. First, I want to ask Mrs. Jennifer Monserrat whether she trusts their consultants. Speaker sir, kidak, let us look at our principal cities. The government has managed to create first time in the history of the world a stupid city and called it a smart city. Speaker sir, पणजे डबल इंजिनूच ना, ट्रिपल इंजिन सरकार आहा, सगळे एकूच ऑल अलायन, पूण पणजे बुडटा. पावसान ही जी कितें सुपरफिशियल शायन आशिल्ली सरकाराची ती सगळी वॉश आउट केली. एक पावसान पावस पसून येवंक ना फूल. आज मुख्यमंत्र्याक आन्सर करचें पडटा, अर्बन डेव्हलपमेंट मंत्री ना. पूण स्पीकर सर, ट्रूथ इज दॅट मडगांव आमी स्लायटली बरे आहा. कित्याक जाणटू? बिकॉज गव्हर्मेंट थॉट टू नॉट मेक इट स्मार्ट. आमी सालवार जाले. गव्हर्मेंटान आनी स्मार्ट जर केल्लें जाल्यार जावपाचें. सोंसडो जाला तो जावपाचो. आनी पयर आमचे माननीय आमदार आदले मुखेलमंत्र्यान फर्स्ट हँड एक्सपिरियन्स घेतले सोंसड्याचेर कितें जाता तें. काचाक करून वता भितर तूं. तो केन्ना वचना, तो खरो सारको सिटीदान पांय घाल रे जॅकी तसलो मनीस तो. पूण तो गेलो पोना. कित्याक? एक स्मार्ट करून गेल्लो सोंसडो म्हणून आमकां देव पावलो. सरकारान मडगांवांनी स्मार्ट करूंक ना म्हणून. स्पीकर सर, हायकोर्ट इंटरव्यून जाता आनी मडगांवान कन्स्ट्रक्शन लायसन्सां बंद करता. सिवरेज सिस्टम मेस जाल्लो आहा. रेन वॉटर आनी रॉ सिवेज बरोबर मॅनहोलांतल्यान हें जाता. हें सगळें मास्टर प्लॅन म्हणटात. हाका मास्टर प्लॅन म्हणटात. हाका कितें स्पीकर सर, म्हाजी इंग्लीश शिकपाक पडली आतां. आनी ही खंयचीच ट्रान्सपेरन्सी आनी खंयचेच पब्लीक पार्टिसिपेशनाचे शिवाय केल्या म्हणून हें अशें हांगा जावपाक पावना. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान म्हणलां बजेट स्पिचान, माय गव्हर्मेंट इज वर्किंग इन क्लोज कोऑर्डिनेशन विथ इंडस्ट्रियल बॉडीज ऑफ गोवा फॉर इम्प्लिमेंटेशन ऑफ फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट. पूण कितें म्हणटा तो? हें सगळें म्हणटा पूण ते गोंयकारांकूच जॉब मेळटले म्हणून खंयच म्हणना. अरे एम्प्लॉयमेंट तूं करतलो, ते कर्नाटकाच्या लोकांक हाडून भरतलो, कोंकणाच्या लोकांक हाडून भरतलो, गोंयांत इंडस्ट्री कित्याक जाय त्यो? हें उत्तर तो दिना. स्पीकर सर, सरप्रायझिंगली गोंयकाराक फर्स्ट प्रिफरन्स मेळटले म्हणटा एक उतरान ना खंयच.
बजेट स्पिचान हे कसलें स्पिकर सर हे खंयचे स्टेटीन आमी उलयतात स्पिकर सर आनी एक मजात दिसली म्हाका गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणटा तो आहा ताजे एक उतर हे बजेट स्पिचीन नांव येवंक ना गव्हर्मेंटान हो आतां एक एम्प्लॉयमेंट जनरेटर म्हणून ड्रॉप केलो काय हो फक्त एक मनी स्पिनर जाला कित्याक अशें जर पळोवंक गेलें जाल्यार 5 कोटी रुपया कॅश्यू इंडस्ट्रीक बाब सुभाष फळदेसाय कॅश्यू लागता तुज्या मतदारसंघात 5 कोटी रुपया कॅश्यू इंडस्ट्रीक 3.11 crores फॉर खादी विकास बोर्ड आणि 10 कोटी रुपया फॉर इन्फ्रास्ट्रक्चर इन इंडस्ट्रियल इस्टेट हो गेलो हो पळय 10 कोटी रुपयाच इंडस्ट्रियल इस्टेटीन तो म्हाका सांगतालो आतां 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन एक वेकंट आहा खंय तांचे कडेन आनी प्रोविजन कितलें केलां 10 कोटी रुपया इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपाक 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीक सो दिस इज वॉट दिस इज टोकेनिझम इज दीस गोइंग टू मेक एनी डिफरन्स ऑन द ग्राउंड नो इट विल नेवर मेक स्पिकर सर मायन्साचेर येवया आतां दाजी गेलो मुखेलमंत्र्यान म्हणल्यार 1000 कोटीचो रेव्हेन्यू आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जातलें म्हणून आतांचें सिच्युएशन तुका खबर आहा बाब सुभाष फळदेसायाक खबर आहा तूं म्हाका दिसता म्हूण तुका उलयता तूं फाल्यां म्हणशी की तुका टार्गेट करता एक आहा की तूं मुखेलमंत्र्याक सांग की हम्बली रिक्वेस्ट कर तूं विड्रॉ दी स्टेटमेंट कित्याक जाण तूं रेव्हेन्यू सरप्लस बजेट म्हणटा तें रेव्हेन्यू डेफिसीट बजेट जातलें 300 कोटी रुपया आनी हें जर विड्रॉ करना जाल्यार नोबडी वील ट्रस्ट यू एट द मोमेंट पीपल आर नॉट ट्रस्टिंग यू येदो व्हडलो शाहजहानाचो ताजमहाल पडला तुमी म्हणटा कांय जावंकूच ना कांयच न्ही उलोवपाकूच दिना अरे आनी हाजे फुडें हें जर 1000 कोटीचें सांगलें आनी मायनींग सुरवात जालेंच ना हें फायनान्शियल इयरान कोण पातयतलो तुमकां खंयच्या तोंडान तुमी वतले ते लोकसभा इलेक्शनाक ते डबल इंजिनाक कसो तुमी सपोर्ट करतले चिता मर तुमी स्पिकर सर पॅराग्राफ ऑन इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी सामक्यो भरपूर प्रॉमिसीस केल्ल्यो आहा आनी क्लेम्स केल्ल्यो आहा ऑन द ग्राउंड सरकारी वेबसायट म्हणटा त्यो आयदर इनकम्प्लीट आहा नाजाल्यार इनएडिक्वेट इन्फॉर्मेशनान भरल्यात पयलीं मुखेलमंत्र्यान म्हाका दिसता हे फंडमेंटल इश्यूज रिजॉल्व करपाक जाय आनी गोवा ब्रॉडबँड नेटवर्क म्हणून जें आशिल्लें जें सगळ्या पंचायतींनी पावलां ताचेर कांयच उलोवंकूच ना आनी 725 कोटी रुपया मोडून नवें एक फायबर नेटवर्क घालपाचें चिंतलां स्पिकर सर 725 कोटी ते म्हळ्यार 725 रुपया भशेन खबर जाता आनी जेन्ना आमी बाल रथाचे हाका मिनिमम वेजीस एक्टाचेर सॅलरी दी म्हणटा तेन्ना पयशे ना म्हणटात तुमी कितें हें स्पिकर सर हे लोकांचो हार्ड अर्न मनी आनी तुमचे कडेन मेजॉरिटी आहा म्हणून ते जाय ते भशेन वापरप हें चूक आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेर येवया वन्स अगेन फॉरेस्ट उत्तर दिवपाक कोण ना ह्या बजेटान एक उतर ना खंयच हे उजो लागला ताची मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट हांवें पेपरार वाचला की इट इज मॅन मेड फायर्स म्हणून म्हाका गव्हर्मेंट ऑफिसरांनी सांगलां फायर डिपार्टमेंटांतल्यान की हो मॅन मेड फायर म्हणून म्हळ्यार कितें आनी तुमी म्हणटा कितें आतां आमी झाडां रोयतले म्हणटा कितें कितें रे स्पिकर सर हांव मागतां की ही झाडां रोवपाक आनी फॉरेस्ट रिस्टोर करपाक सारकें बजेट कितें तें सांगचें आनी इमर्जन्सी ही सिच्युएशनां टॅकल करपाक सरकारा कडेन कितें विजन आहा म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्या कडच्यान एक कॅटेगोरिकल स्टेटमेंट जाय की जी रानां उजो पेटून गेलीं ती रिजनल प्लॅनान आतां इनएडवरंट एरर्स म्हणून जावन सेटलमेंट झोन जावची ना हें तरी उतर ताणें दिवंक जाय आज नाजाल्यार 3 दिसांनी नाजाल्यार स्पिकर सर मुखेलमंत्र्याचो काल हांवें टायम्स ऑफ इंडियाचेर इंटरव्यू वाचलो where he talks about many things including the new regional plan so he can talk about other person's portfolio here there is a doubt in the people's mind that rana uzo ghala and ती आता zone change जातलो वाघ काय तुमकां नाका वाघ नाकाच म्हणटात तुमी कसोच तो वाघ थंयचो आसलो ताका उजो घालून धांवडायलो आनी आतां वाघ ना म्हणटात हें सगळ्यांक खबर आहा स्पिकर सर आतां आर्ट एंड कल्चराचेर आनी कितें म्हणटलो स्पिकर सर तो बजेट प्रेजेंट केन्ना केल्लें This was the first budget which has been passed without discussion. थंय म्हणटा तो 90% काम काबार जाला काल हांव गेल्लो थंय 90% म्हणटा की तो चॅक करचो पडलो आतां थंय पळयल्यार 10% जाला 90% जावंक ना अशें दिसता आमी घरां बांदल्या ल्हान बांदलें आसतलें येदी व्हडली न्ही येदो व्हडलो ताजमहाल बांदूंक ना आमी पूण बारीकशें बांदलां स्पिकर सर जें हें दिसता
66% रवींद्र भवन तुमचे काणकोणचे कंप्लीट जाला म्हणटा. जाला मे 2023 कंप्लीट जावपाचें आशिल्लें. जालें स्पीकर सर? हें तुमच्या मतदारसंघात. आतां आमी जुलय 2023 आहा. हें म्हाका समजना कितें जालां तें, खंय कितें घुसपलां तें. पूण अशें तुमी वागतात एज इफ कोण हें बजेट स्पीच वाचचेच ना म्हण. कला अकादमीची तर परिस्थिती अशी की इतले पयशे मोडून नॉमिनेशनान काम दिवन जर कला अकादमी कोसळटा जाल्यार नॅशनल गेम्स ही कॉमनवेल्थ गेम्स जावची ना म्हण कित्या वयल्यान. कॉमनवेल्थ गेम्स म्हणटा कितें स्पीकर सर? तें एक स्कॅम जातून एक बरी चीफ मिनिस्टर घरा गेली. ह्या नॅशनल गेम्सीन तुमी घरा वचचे ना म्हण कित्या वयल्यान. ताजेय बी कितें कितें संकेत आमकां येवपाक लागल्यात आनी ते हांव ते आर्ट एंड कल्चर एंड स्पोर्ट्स डिमांडाचेर उलयता. पूण एक पयलींच म्हाका लागता हो मोगा म्हणून जो हाडलो पळय, वेर इज मोगा, वेर इज मोगा इज कमिंग. कोण रे मोगा? कितें हें स्पीकर सर? कोण मोगा हें? कितें बाबा हें मोगा? मोग म्हळ्यार लव मरे, मोगा म्हळ्यार लवर. कोणाचो लवर हो आतां? कोण गोगान हाडला हो मोगा? काय कळना हें स्पीकर सर. आनी सगळ्या कडेन एड मोगा मोगा मोगा. अरे कोण मोगा आनी कितें मोगा? कोणाक पडलां तुमच्या मोगाचें? पडलां तुका पडिल्लें गो? तूं सांग म्हाका. तुमचे शिवले घाला आसतले मोगा मोगा म्हणून. कितें मोगा? कसली फकाणां करता स्पीकर सर? ओगीच खंय एडवर्टिजमेंट लायले. हांवें एक क्वेश्चन घाला, कितली होल्डिंगां आहा काय म्हणून आनी कितली गव्हर्मेंटान घेतल्या काय म्हणून. कितें वता थंय मोगा हें G20 आतां नवें आयलां खंय तरी दोगाबॉल पळयलां हांवें. आनी कसलें तरी ग्रीन एनर्जी कसलें कॉन्फरन्स. कंप्लीट इव्हेंट बिंदास सारकें चालू आहा. पिकनीक कार्नवाल. स्पीकर सर म्हाका दिसता जे मनशान हें नांव मोगा म्हणून हाडलें ताका एक तुमी स्पेशल एवॉर्ड दिवपाक जाय. कित्याक हाणें हे गोगाक फामाद केला. मोगा घाला कोण? तो FC गोवाचो हाडून हो घाला गोवा रेडो आनी कांय मेळूंक ना तुमकां. अरे ते बद्दल तांचे कॉपी केला अशें दिसता म्हणटा तें. बरें कितें घालपाची पिसय बिसय शेमे राखतले विकतले म्हणून, उजो घालचे ना रानान बी म्हणून. कितें स्पीकर सर? म्हाका दिसता टुरिजम पोटेन्शियल पसून वाडोवपाक आयदर रोहनान मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवंक ना आनीक ताजेर रेफरन्स बरें येवंक ना. पूण एक अशें दिसता की दुसरे डिपार्टमेंटा बरोबर टुरिजमाचें जें कोऑर्डिनेशन जाय टू टॅकल दीस मेनेसीस. वॉट आर दीस मेनेसीस? मायकल लोबोनोदोय म्हणलें की स्ट्रे कॅटल इज अ मेनेस. हांवें स्ट्रे कॅटल घेवंक नाशिल्लें. हांवें घेतिल्लें गार्बेज, एनवायरमेंट डॅमेज, स्ट्रे डॉग्स, चीप टुरिजम आनी ड्रग्स. हें तुज्या हातान ना करपाक. तूं टाउट्स म्हणटालो, टाउट्स करतात हें करतात. दीस कूड बी वन ऑफ द इश्यू बट यू नीड कोऑर्डिनेशन स्पीकर सर. And this is keeping away the good tourists from Goa. And I think these are sensitive areas and special initiatives are needed to be done. But you have to redraw your map and spend on these things rather than spending on things which are a waste. Speaker sir, ह्या वर्सा टुरिजमाक कितें केलां अशें तर चिंतलें जाल्यार गेल्या वर्साची मुखेलमंत्र्याची स्पीच आनी टुरिजम मंत्र्याची स्पीच आनी ह्या वर्साची जर कंपेर केली जाल्यार ऑलमोस्ट एकूचशी दिसता ती. मातशें अशें तशें उतरां हालयल्यात. तुमी कोण तरी बरो स्क्रिप्ट रायटर हाडला पूण इकॉनॉमीक सर्वे अशी ड्राफ्ट करनात. स्पीकर सर ह्या हातून बजेटान होम स्टेज, पिलिग्रिमेज ड्रायव्स, वेलनस, मायस, कॅरेवन टूर्स हें सगळें अनावन्स केल्लें आहा. ह्या वर्साचे आनी गेल्या वर्साचे हातून कितें डिफरन्स आहा तेंच अनावन्स केलां. स्पीकर सर पिलिग्रिमेज ड्रायव्ह म्हणटा ती गेल्या वर्सा अनावन्स केल्ली. मॉडल विलेजीस अनावन्स केल्ले आनी 4 कोटीचें प्रोविजन केल्लें. हिंटरलँडा खातीर डिवेलॉप करता म्हणून सांगिल्लें आनी एक हॉस्पिटॅलिटी स्कील डेव्हलपमेंट अकॅडमी अंडर कन्स्ट्रक्शन म्हणून सांगिल्लें. हें 8 वर्सां जालें तेंच. तुजे कडच्यान हें आय डोंट एक्सपेक्ट. हे दुसरे सगळे कॅटिस्ट आसतले. तूं इतलो वोकल हांगा आशिल्लो दॅट यू हॅव टू नॉट इन्क्लूड थिंग्स विच इज अ रिपिटेशन ऑफ ओल्ड थिंग्स. इट इज नॉट वर्दी ऑफ यू. स्पीकर सर मागीर कितें जाता? मागीर मायकल उलयता. मायकल कितें उलयता? मायकल खंय आहा तो कळना. हांवें उदय ताका मायग्रेटरी बर्ड म्हणलें. आतां दिसपाक लागलें मायकल आमचेच बरोबर आहा म्हणून. मायकल म्हणटा टुरिस्टांक पुलीस हॅरेस करता. कोणें म्हणप हें हांवें म्हणप. हांवें म्हणूंकूच ना अजून मेरेन. मायकल म्हणटा LED फिशींग सरकार करता म्हणून. निलकंठ मायकल म्हणटा हांव म्हणना. मायकल म्हणटा टिचरांक न्याय मेळना म्हणून.
पॅरा टिचर म्हणटा, टेम्पररी टिचर म्हणटा, हे टिचर म्हणटा, ते सगळे टिचर एक अशें कित्याक म्हणनात काय म्हणून. मायकल म्हणटा बार्देजान उदक इतलो पावस पडटा पूण उदक ना म्हणून. अरे ही अशी सायकल चल्ल्या तुमच्या सायडीन की तुमचे खंय तुमचे 12 बिरेस्तार जाल्यार तुमच्या रुलींग पार्टीचे. हे स्पीकर सर तुमी चितात. पुणून एट द सेम टायम हे इन्क्रीज्ड एलोकेशन फॉर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट म्हाका दिसता गरजेचें. पूण एडिशनल पयशे जे अलॉट केल्या ते खंय वतले हे इम्पॉर्टंट आहा. स्पीकर सर 145 कोटी एरियल बंच केबलिंग स्किमान गेले. मायकलान उदळ म्हणल्यार दीस हॅज गॉन डावन द ड्रेन म्हणून, विच इज ट्रू. हांवें जर म्हणिल्लें जाल्यार निलेश काब्राल उबो रावपाचो, डावन द ड्रेन इज अनपार्लमेंटरी म्हणपाचो, गटरान घाले म्हणून. पूण ते गटरानूच घाले ते पयशे. स्पीकर सर अशें जर पळयलें जाल्यार दिसता की सरकार ह्या एरियल बंच केबलिंग स्किमाचे स्कॅमाचेर अकाउंटेबिलिटी करपाक सरकाराक कांयच इंट्रस्ट ना. अशें दिसता की आतां अंडरग्रावंड केबलिंग जें चल्लां, खूब सिटीजना कडच्यान म्हाका कंप्लेंट आयल्या की स्पेसिफिकेशन लायक डेप्थ ऑफ केबल बिलो ग्राउंड आर नॉट बींग फॉलोड. जमनीच्या पोंदाक कितेंय पचता म्हणून, कितले डेप्थ आसपाक जाय तें तुमी फॉलोच करना म्हणून. आनी क्वॉलिटी कंट्रोल हे डिपार्टमेंटल इंजिनियर कांय हें करना म्हणून. सुदीन ढवळीकर खंय गेलो तो नकळो हांव, पूण म्हाका दिसता हें ताणें आयकूंक जाय. आतां डेप्थ ऑफ केबल जेन्ना असर्टेन जायना आनी अर्थ जेन्ना रिफील जाता तेन्ना म्हाका दिसता फुडें आउटेजीस जातल्यो. म्हणून आज आमी कॉलिंग अटेन्शन मोशन स्पीकर सर घाला. आनी हे कॉलिंग अटेन्शन कित्याक घाला आमी? कित्याक इट इज नॉट ओन्ली ट्री कटींग और प्री मॉन्सून मेंटेनन्स वर्क्स, हें जावंक ना, तें जावंक नाचूच. पुणून पावर आउटेज आनी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंटाक डॅमेज खूब जाता. तांचो चीफ इंजिनियर सिन्सियर आहा, बरें काम करता, बरें करूंक सोदता. पुणून इतलें आसून पसून म्हाका दिसता दॅर इज लॅक ऑफ कोऑर्डिनेशन बिटवीन डिफरंट डिविजन्स ऑफ द डिपार्टमेंट. स्पीकर सर म्हजो मतदारसंघ हो कंप्लिटली अंडरग्रावंड केबल घाल्लो मतदारसंघ. पुणून आमचे थंय एक अंबाजी म्हणून फिडराचेर मातसो पावस पडलो लायट गेली आनी बेळणेच्यान जी लायट दिवपाक जाय ते दिनात. आनी आमचो एक सोशल वर्कर आहा शिशीर कडकडो म्हणून, तो पयलो घालता, जालो रे भटमाम लागलो कामाक म्हणून. तो घालता पयलींच मेसेज, लायट गेली की ना, आनी तो सगळ्यांक मारता फोन हें तें. स्पीकर सर तकली आमी काबार जाल्ली आहा ह्या हाजेर. अंडरग्रावंड केबलिंग जावन पसून हें कशें जाता काय म्हणून. स्पीकर सर म्हाका सरकार अशें दिसता की न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीचेर फकत टोकन आवाज करतात. गोंयची आज स्टेट सोलर पॉलिसी म्हणटा ती खंय तरी फायनल जाल्या काय ना हाजेर कांय कळत ना बजेटान. सबसिडी जी दिल्या, इज इट अट्रॅक्टिव्ह फॉर दीस प्रोज्युमर्स म्हणटात म्हळ्यार प्रोड्युसर्स हू आर कन्झ्युमर्स. पावर मिनिस्टरान टार्गेट केला की 150 मेगावॉट सोलर एनर्जी 2023 आपण करतलो म्हणून. कित्याक मुखेलमंत्र्यान आपले बजेट स्पिचान 300 मेगावॉट्स म्हणल्या. आता खंयच्यान कोणाक मानपाचो, पावर मिनिस्टराक काय मुखेलमंत्र्याक? काय हे 300 मेगावॉट्स इन एडिशन टू दीस 150 मेगावॉट्स? ग्रीन गोवा पॉलिसी 2023 म्हणटा ती ह्या वर्सा पयलीं म्हळ्यार 23च्या वर्सा पयलीं फॉर्म्युलेट जातली काय कितें? काय ती वगीच एक अशीच मारल्या, वयर हवेन फार मारला. कितल्यो इलेक्ट्रीक व्हेकल तुम्ही सबसिडी दिवंक शकता 25 कोटी रुपयांनी. तूं आतां तुजी गाडी ही आहा, कियाची एक बरी गाडी आयिल्ली आहा तांची 50 लाखांची, कोणाक तुमी दितले सबसिडी? 25 कोटी सबसिडी दवरल्या. तुमचो फंडूच अवेलेबल आहा 25 कोटी. मे 2023 एक 40 TPD बायोमास ब्रिकेट प्लांट म्हणटा तें सालिगांव तांणी प्लॅन केल्लें. हें जालां काय सरकार न्हिदूंक गेला आनी आमी न्हिदल्या म्हणून समजता? स्पीकर सर, स्कील डेव्हलपमेंट आनी एंटरप्रिनरशिपाचेर जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना अशें कळटा की सरकारान खंयचोच नवो कोर्स स्टार्ट करूंक ना. हे हांव स्टार्ट केलां कितल्यांक, हांव टायम स्पीकर सर रोलॅक्स, नॉट गोईंग रॉंग. ऑर्निंग बेल दिल तुका, ऑर्निंग बेल दिल तुका. ना ना आनी म्हाका 40 मिनटां आहा. ना स म्हणून सांगला न्ही तुमकां, कितें उलयता आणि 17 दीस 17 डेज. आमी जाणा ती पार्टी आहा म्हणटा तानवडेची, इतले तुमकां आतां ताण लागल्या सातांक. स्पीकर सर, एम्प्लॉयमेंट टार्गेट्स आहात. ही न्यू कोर्सीस जे आहा ते
एम्प्लॉयमेंट टार्गेट्स मीट करतले काय कितें IPP प्रपोजल एप्रुवलांचे जॉब्स कितले मेळ्ळ्यात लोकांक आनी लास्ट मिनीट आतां लोकसभा इलेक्शनां लागीं आयल्या म्हणून 10,000 एप्रेंटिसीप जॉब्स डिक्लेअर केल्ले आहा ह्या वर्साचे बजेट स्पिचीन मुखेलमंत्र्यान कौशल स्कीम म्हणून सांगल्या आनी तातूंत म्हणल्यार कितें ऑब्जेक्टीव इज टू स्कील रिस्कील एंड अपस्कील maximum number of local youths on a large scale at a high speed with quality standards. An allocation of 1.75 crores has been made for this scheme. Speaker sir, कितले maximum local youth? किने टार्गेट तुम्ही दवरला आणि ताका फक्त 1,75,00,000 allocate केल्या गोंयचे म्हाका दिसता तरणाट्यांक गरज आहा कळपाक की खंयचे जॉब तांकां मेळटले खंयच्यो स्कील तांणी एक्वायर करच्यो पडटल्यो आणि सगळ्यो कितें त्यो इम्पॉर्टंट डिटेल्स बिकॉज दीस इज देयर फ्युचर कसलेंच विजन सरकाराचें हे बजेट स्पिचीन दिश्टी पडना स्पीकर सर स्टार्टअप्स म्हणून जे आहा ताचेर एक टोकन मेन्शन केल्लें आहा स्टार्टअपाचेर सरकारान व्हडल्यो व्हडल्यो क्लेम केल्या स्टार्टअप हब IT पार्क्स कोवर्किंग स्पेसीस फॅक्ट असो आहा स्पीकर सर स्टार्टअप पोटेन्शियल म्हणटा तो हॅज टू बी बॅक्ड बाय ऑथॉरिटीज As Bob Rohan Koto will agree that startups are existing and flourishing today, not because of government encouragement, but despite the government. सरकारा खातीर न्ही सरकार आसून सगळे अडथळे हाडून पसून ते जिते आहा apparently chief minister is of the opinion that if he extends the chief minister's rozgar yojana that too for IT startups is good enough as lip service. Speaker sir, women self help ग्रुपांचेर जेन्ना आमी उलयतात हे वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणटे चड करून गांवांतले बायलांक एम्पावर करपाक खूब आदार करतात ह्याच सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हाका मेळिल्ले आनी तांणी म्हाका सांगलें की सरकारान आमकां ट्रेन केले सरकारान आमकां इन्वेस्ट करपाक लायले आमचे पयशे आमी लोकां कडच्यान लोन घेतले आनी आतां सरकार आमचें एम्प्लॉयमेंटूच काडून एक NGO दिवंक सोदता NGO म्हणून तें नांव बरें दिसता NGO न्ही तो फायनली भायलोच तो भायल्याक दिवंक सोदता गोंयकाराक काडून स्पीकर सर मुखेलमंत्री म्हणटा की 162 सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसात म्हणून कितले ताजे मिड डे मिलाचेर डिपेंडंट आहा कितले उरतले जिते हे दुसरे जेन्ना अक्षय पात्राक तुमी हाडटले तेन्ना ते कितले उरतले आनी चीफ मिनिस्टर म्हणटा की आपले टार्गेट आहा की 150 एडिशनल सेल्फ हेल्प ग्रुप आपूण स्टार्ट करतलो म्हणून कितें करपाक बी किपींग करपाक पोल्ट्री करपाक डेरी करपाक अगरबत्ती करपाक कॅन्डल्स करपाक स्पीकर सर ह्यो सगळ्यो जर तांणी केलें कोण तांचे विकते घेतले मार्केटींग प्लॅन आहा ताका 50 सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी 50 तरेच्यो अगरबत्ती केल्यो ह्यो एक कॉमन ब्रँडान खपतल्यो काय 50 तरेचे ब्रँड खपोवपाचे स्पीकर सर पोल्ट्री काणकोणच्यान हाडली ऑर्गेनीक पोल्ट्री म्हणून आनी मडगांव विकली मडगांव पावतली कशी ती कोण हाडटलो आनी पावयतलो सरकारचो प्लॅन आहा कितें ती लूज विकतली काय ब्रँडेड विकतली स्पीकर सर थोडे सेल्फ हेल्प ग्रुप स्नॅक्स करतात थोड्यांचे सुपर मार्केटांचे सायडीन वचून वचून खपतात आनी एक इकॉनॉमिक सर्वेन एग्जाम्पल दिलां कारा बेक्स एंड किचन म्हणून किर्ती कारबोटकार ती पॅकेज स्नॅक्स चिप्स चिवडा बिवडा करता आनी नॅशनल मार्केटान ती घालता तिका क्रेडीट दिवपाची गरज आहा आनी म्हाका दिसता ही फायन ट्यून करूंक जाय स्टडी आनी रेप्लिकेट करपाक जाय सो दॅट देर इज एन एक्सपोर्ट अक्रॉस द कंट्री स्पीकर सर कसलोच स्पेशल अलॉटमेंट केला असले हाका कित्याक बजेटान कांय दिश्टी पडना आतां कोल्ड स्टोरेज बाब निलकंठ हळदणकर कोल्ड स्टोरेज म्हणटे खूब वर्सां आमी आयकत आहा आनी एवरीबडी नोज इवन एक भुरग्याक खबर आहा की एग्रीकल्चर आनी फिशींग सेक्टरान कोल्ड स्टोरेज हें गरजेचें एक लिंक आज अशें आहा की गोंयांत जर कोल्ड स्टोरेज बरी आशिल्ल्यो जाल्यार आमकां नुस्त्याचे प्रायस वाडनाशिल्ले अशें खंयच्या खंय सेकंड टोमॅटो आज हाणें सांगलें बाब रवी नायकान की 103 रुपयांक आमच्या हाका मेळटा म्हणून अरे भायर रेट आहा 140 वो 103 म्हणटा हाणें केन्ना टोमॅटो घेतले काय पूण ताजी एज जाल्या आनी ताका अशें म्हणून विचारप म्हाकाय बरें दिसूना म्हणून हांव उगी रावलो आसूं म्हणून पूण केन्ना ताणें टोमॅटो घेतले आसतले स्पीकर सर हें अशें दिसता की कोल्ड स्टोरेजीचें कोल्ड म्हणटा तें पसून हांव बजेट स्पीचीन येना चॅक करा तुमी वाचा बजेट स्पीच जेनिफर प्लीज रीड इट वेदर यू कॅन रीड द वर्ड कोल्ड अबाउट द कोल्ड स्टोरेज इन द बजेट स्पीच स्पीकर सर फिशरीजाक स्टोरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर
करपाक जाय म्हणून गेले 3 वर्सां आमी आयकता. बाब निलकंठ हडलकर मुद्दाम आयक, कितले बजेट केला जाण तूं? हेड आहा स्टोरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर, बजेट कितें? 0. तांती झेर सारकें कांय ना. बरयल्लें व्हडलें आहा स्टोरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर फीश, बजेट इज 0. स्पीकर सर, फक्त बजेट स्टोरेजान येता म्हणटा ते सिव्हील सप्लायजान. सिव्हील सप्लायजान तुमकां खबर आहा कितें स्टोर करतात आनी कसले कुसके जेवण कोणाक खावयतात हें सगळें गोंयान पळयलेलें आहा. स्पीकर सर, आतां एकेडमिक्स आनी इंडस्ट्री हाजे भितर जें कनेक्शन आहा तें आमी टाटा टॅक्नॉलॉजीज आज ITI गोंयान सपोर्ट करता हें आयकून आमकां बरें दिसता. पूण हाजो अर्थ आनी एक जाता की बाब मनोहर पर्रीकाराचें विजन की GMR मोपा एअरपोर्टाचें पेंडे ITI अपग्रेड करपाचें आशिल्लें हें गव्हर्मेंटान स्क्रॅप केलें म्हणून अशें दिसता. स्पीकर सर, गेल्या सेशनान हांवें सेक्टर स्कील डेव्हलपमेंट कावन्सील म्हणटा जो एक प्लॅटफॉर्म टू ब्रिज द गॅप बिटवीन द डिमांड फॉर स्कील इन द इंडस्ट्री विथ द सप्लाय फ्रॉम द एकेडमिक सेक्टर हाजेर हांव उलयलो. बजेटान ताजेर कसलेंच कांय उलोवंक ना आनी म्हाका आय एम सरप्रायज दॅट गोवा चेंबर ऑर CII सदांच जे सरकाराक प्रेज करतात, हाव दे हॅव नॉट पुश फॉर सच अ प्लॅटफॉर्म. कित्याक इफ यू ऑल आर द मॅन्युफॅक्चरर्स यू नीड टू push for such platforms. Conclusion is that there is a huge gap, and if the government's current trend continues, there will be more joblessness, more frustration amongst the Goan youth. Speaker sir, आता एग्रीकल्चराचेर येवया. इकॉनॉमिक सर्वे अशें म्हणटा की सरकार 21-22 ची इकॉनॉमिक सर्वे म्हणटा की सरकार शेतकाराचो इन्कम डबल करतले म्हणून आनी ताजे खातीर बेनिफिशियरी ओरिएंटेड प्रोग्राम्स आनी स्किम्स म्हणटा इम्प्लिमेंट जातल्यो. आतां प्रश्न असो आहा, तुमी बी स्पीकर सर शेती एरियांतल्यान येतात, शेतकाराचो इन्कम डबल जाला? 21-22 सांगिता आहात त्या डबल जाला काय म्हणटा हांव. स्पीकर सर, एक उत्तर हे डबल इन्कम करपाचें इकॉनॉमिक सर्वेन बरोवंक ना. ऑन द कॉन्ट्ररी एक एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी म्हणटा ताजेर बरयलां. आता what we are intending to export, how much, हें काय बरोवंकूच ना. थंय म्हणलां की मिलेट्स आर कल्टिवेटेड इन स्टेट बट इट इज व्हेरी मिगर. आतां पयल्या इंजिनान इयर ऑफ द मिलेट्स म्हणलां म्हणून आनी मिलेट्स बदलां. पूण बरयतात फुडें कितें की आमची कितें टार्गेट आहा, खंयची पोटेन्शियल एरिया अंडर कल्टिवेशन घालतले, हें इकॉनॉमिक सर्वेन एक उतर बरोवंक ना. फक्त घालां सपोर्ट प्रायज इज गिवन टू फार्मर्स टू एनकरेज यंगर जनरेशन टू टेक अप एग्रीकल्चर. कित्याक येतलें यंगर जनरेशन तुजें? अरे इन्कम कांय डबल जावंक ना. बरें, हांवें एक LAQ घाल्लो स्पीकर सर, जो 31 मार्चाक रिप्लाय जालो. एग्रीकल्चर मिनिस्टर तातूंत म्हणटा की मिनिमम सपोर्ट प्रायस म्हणटा ती स्कीम आमी इम्प्लिमेंट करीत नात म्हणून. बट वी आर प्रोवायडींग एश्युअर्ड प्रायस टू द फार्मर्स. स्पीकर सर 5 मिनटां. स्पीकर सर, हें आमी डिमांड्साक मागीर उलयता. तुमी मातशी ताकतीक करून नाका, मातशें रावा. गव्हर्मेंटान एक एग्रीकल्चर कॉलेज स्टार्ट केलें आनी दुसरें एग्रीकल्चर कॉलेज बंद उडयलें. अरे हें कितें? व्हडलें कितें केल्ले भशेन सांगतात. जो सरकार इतले कोट्यांनी रुपया इव्हेंट्साचेर म्हणूंक शकता, त्या सरकाराच्यान एक कॉलेज नॉर्थ गोवान, एक कॉलेज साऊथ गोवान चलोवंक जायना? इतली भीक लागल्या? स्पीकर सर, इंडस्ट्री सेक्टराचेर पळोवया. थंय इकॉनॉमिक सर्वे जर पळयलो जाल्यार अशें कळटा की सरकारान IPBन 11 एप्रुवलां दिलीं आनी तातूंत 1187 crores इन्व्हेस्टमेंट हाडलो विथ अ एम्प्लॉयमेंट पोटेन्शियल ऑफ 4697. गेल्या वर्साचो रिपोर्ट अशें म्हणटा की 219 प्रोजेक्ट आयले, इन प्रिन्सिपल एप्रुवल मेळ्ळें. टोटल इन्व्हेस्टमेंट 16,074 crores जालो with an employment potential of 39,241 persons. स्पीकर सर, आता हाजेर हो जो ड्रॉप जाला की इतले तूं हाडून एम्प्लॉयमेंट गोंयकारांक मेळटलो काय ना, हाजेर जे ड्रॉप जाता ते सरकार ताजे हाऊ डज इट जस्टिफाय? सेकंड स्पीकर सर, मायनिंग सेक्टराचे डेटाच ना. मायनिंग म्हणल्यार कितें? मायनर मिनरल्स येता. पुणून इकॉनॉमिक सर्वेन अशें म्हणलां की 2.5 कोटी रुपया 31 मनशांक चीफ मिनिस्टर रोजगार योजनेचेर दिले म्हणून. लास्ट इयराचो रिपोर्ट अशें म्हणटा की चीफ मिनिस्टर्स रोजगार योजना
launched by the Public Works Department has been extended to the Electricity Department for civil engineering related works. So हे कितें सगळे येदो व्हडलो हायप बेनिफिशरी कितले आहा 31 मरे आमी हांगा कितले आहा 39 मरे मुख्यमंत्री सोडलो आल्या 31 लोकांक बेनिफिट दिला 2.5 कोटी मोडल्या येदे व्हडले बजेटान शो केला कसलो शो 31 लोकांक बेनिफिट मेळ्ळा स्पीकर सर वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर जर आमी उलयले जाल्यार सोंसडो म्हणटा तो इश्यू नेवर एंडींग जाल्लो आहा हांवें ताका सोल्युशन काडिल्लें बाबूश मनसरातूय कित्याक स्लो जालो तो म्हाका कळना तें आतां हें कावन्सिलूय आमी आमचे देवाचे मनशाक दिल्ले वेला तांणी कायदो चेंज करून आनीक म्हाका दिसता तें दुसरे टायमार हांव केन्नाय उलयतां पूण एकूच सांगूंक सोदतां की काकोडाचो प्लांट एप्रील 2022 अनाउन्समेंट जाल्लो कंप्लीट जातलो म्हणून आतां आमी अशें आयकलां की तो स्टार्ट जावंक ना कित्याक देर इज नॉट इनफ वेट वेस्ट जनरेटेड बाय नेबरिंग विलेजीस स्पीकर सर ऑनरेबल हायकोर्ट जर नाशिल्लो जाल्यार गोंय हे गार्बेज माउंटनांतल्यान कसोच साल्वार जायनाशिल्लें स्पीकर सर शेतकऱ्यांचे हातून एक मिनिमम सपोर्ट प्रायजाचो इश्यू येता कंप्लेंट्स अश्यो येतात की हो मिनिमम सपोर्ट प्रायस टायमार दिनात रेट ज्यो गेल्ले एग्रीकल्चर मिनिस्टरान प्रॉमीस केल्ल्यो कॅश्यूक त्यो अजून दिवंक नात आनी एलएक्यू रिप्लाय अशें म्हणटा की सपोर्ट प्रायस म्हणटा नाच एश्योर्ड प्रायस म्हणून आहा म्हणून स्पीकर सर हाजेर क्लियर कट अशें दिसता की एग्रीकल्चर प्रायसिंगाचेर आनी शेतकऱ्यांचे फायद्याचेर ह्या सरकाराक मातशेंय पडूंक ना गेल्या वर्साचे बजेट स्पिचान सरकारान चीफ मिनिस्टरान म्हणलें की गव्हर्मेंट वील लॉन्च एन एंटरप्रेन्योरशीप पॉलिसी which would help you to opt for self-employment and help them identify focus areas, banking linkages, robust market linkages and initial hand-holding to ensure sustainability of their venture. Speaker sir, ह्या वर्साचो एक्शन रिपोर्ट असो दाखयता की हो पॅराग्राफूच ना. So entrepreneurship is given a boost by giving 2% rebate on interest for those who employ more than 20 goans. एक अशें आहा स्पीकर सर की सिटीजन सर्वीस सेंटर म्हणटे विलेजींनी स्टार्ट करची कोलॅटरल फ्री लोन प्रोवायड जातलो म्हणून स्पीकर सर एक सेल्फ एम्प्लॉयड वर्कर एंटरप्रेन्युअर जावंक शकना आमचे गांवांत अशें पॉप्युलेशन ना की थंय एकाचे वयर लेबर दवरतले म्हणून सो सरकारान एटलिस्ट 30% ऑफ द फीज ऑफ दीस सिटीजन सर्वीस सेंटरां बेर करचें पडटलें जाल्यारूच म्हाका 5 मिनटां राव जाल्यारूच हें म्हाका दिसता हें जातलें 6 वरां जावंकूच ना स्पीकर सर ह्या वर्साचें बजेट 64 पेजीसाचें आशिल्लें हो म्हाका दिसता एक रिकॉर्ड आनी ईच पार्ट ऑफ दीस बजेट स्पिचाचेर जर हांव कॉमेंट केलो तुमकां खूब पासियन्स आहा म्हणून तुमी खूब म्हाका म्हजेर पासियन्सूय काडटात पूण तुमचेय पासियन्स वतलें हें जर एक बजेटाचें पेजीचेर हांव जर उलोवंक लागलो तुमकांय वीट येतलो आनी तुमी म्हाका चल भायर वच म्हणटले म्हणून हांव तें आय कॅन अंडरस्टँड पूण एक मातशें हांव मागतां की एकाउंटेबिलिटी गेल्या वर्सा जी प्रॉमीस केल्ली त्या ह्या वर्साच्या बजेट स्पिचान कितें तरी आसपाक जाय जाल्यार सिरियसनेस आसा म्हूण कळटा ना जाल्यार अशें समरायज करूं येता की गव्हर्मेंट इज सेलिंग ड्रिम्स टू गोवन्स एंड एट द सेम टायम सेलिंग गोवा टू द हायेस्ट बिडर गोंयकारांक बरी एक स्वप्नां खपयतात आनी गोंय विकपाक जर काडलां जाल्यार ते हायेस्ट बिडराक दिवपाकूय तयार आहात स्पीकर सर मुख्यमंत्र्यान म्हणलां की सगळ्यात टॉलस्ट बिल्डींग प्रशासन स्तंभ म्हणटा तो आपूण पाटो कॉम्प्लेक्सान बांदतलो म्हणून 2017च्यान आमी आयकतात हेंच पुराण आयकतात आमी सो तूं तांकां सर्टिफिकेटां दिवं नाका ताजी तूं नवो आहा त्रासां पडटलो स्पीकर सर म्हाका कळना वाय डू यू बिल्ड दीस व्हायट एलिफंट्स आमची कलेक्टरेट बिल्डींग येदी व्हडली बांदली कितें फायदो हाजे परस कॉस्ट कटींग करात स्पीकर सर दाजी साळकारान गेले खेपे म्हणलें की आमचो हॅपिनेस इंडेक्स हाय आहा म्हणून म्हाका याद जालें आतां खरें चिंतपाक जाय सरकारान गोंयचे नागरिकाक हॅपियस्ट पीपल इन द कंट्री करपाक व्हडली बिल्डींग बांदून ते हॅपी जायना तो केन्ना हॅपी जातात वेन यू लिसन टू द पीपल when you respect their sentiments and you take care of their interests which the government is not doing speaker एक minute speaker sir म्हाका हांव मागतां की ह्युमन फॅक्टरांचेर सरकारान चड फोकस करचें देन बिल्डींग मॉन्स्ट्रॉसिटीज एक मिनिट स्पीकर सर ह्या बजेटान सगळ्या कडच्यान सॉफ्ट प्रॉमीस केल्ले आहा लेफ्ट रायट सेंटर स्पीकर सर पूण वी आर गोईंग इन टू अ डेट ट्रॅप
लास्ट हें आयकात तुमी हें तुमकांय मातशें कळपाक बरें. एस्टिमेटेड स्टेट पब्लीक डेट ऑन 31/3/24 म्हळ्यार जेन्ना हें फायनान्शियल इयर सोंपतलें तेन्ना आमचें डेट आसतलें कर्ज 24,000 कोटी. स्पीकर सर असल्यो जर व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो बांदल्यो नाका आसतना असली कला हें ताजमहाल बांदले पडटा तसले जाल्यार तूं हें बजेट हें डेट फारीक करूंक शकतलो हो प्रश्न आहा. स्पीकर सर एक व्हायट पेपर गरजेचो. व्हायट पेपर कितें म्हणून हाऊ मच वी ओ, हाऊ वी आर गोइंग टू रिपे इट, हाऊ वी आर गोइंग टू पे द इंटरेस्ट ऑन इट अँड वॉट द मनी बॉरोड वॉज यूज्ड फॉर. हें आमकां गोंयचे जनतेक कळपाची गरज आहा. स्पीकर सर हें म्हणजे मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ दीस थिंग. आतां बेल म्हणनाकात मातशें तुमी आयकात. स्पीकर सर हें जर आन्सर मेळना जाल्यार दीस बजेट इज अ मिनिंगलेस बंच ऑफ पेपर्स विथ फिगर्स अँड प्रॉमिसीस दॅट हॅव नो रेलेवन्स. स्पीकर सर पब्लीक डेट 2016च्यान डबल जाल्लें आहा. 31 मार्च 2016 पब्लीक डेट आशिल्लें 11,344 कोटी. स्पीकर सर आतां बजेट पब्लीक डेट जावपाचें आहा 23,971 crores. हें अशें 7 ते 8 वर्सांनी 12,000 कोटी आमी खंय घाले. स्पीकर सर हें इतलें सगळें जावन गोंयकारांक कितें जालां? गोंयकार गोंय सोडून वचीत आहात. इन्फ्लेशन जालां, एनवायरमेंट काबार जाला, हो प्रॉब्लेम चालूच आहा. ह्या बजेटांत लिकर इंडस्ट्री खातीर कांयच करूंक ना, टुरिजम इंडस्ट्री खातीर कांयच करूंक ना. हांवें तांकां विचारलें अरे हे बजेटांत तुमचें कितें जालें? तांणी म्हाका एक कोंकणी उतर सांगलें जें आज जर हांवें हांगा म्हणलें तुमी अनपार्लमेंटरी म्हटलें म्हणून हांव म्हणना, पूण एकूच उतरान तें कळटा तुमचें कितें जालें रे काय म्हणून. तांणी एक उतर सांगलें, तुका कळ्ळें आसतलें तें खंयचें तें. एनिवे स्पीकर सर आतां खूब गोंयकार दोतोराक उलोवपाक दिवया. ना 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 दोतोर आतां उलयना, दोतोर फाल्यां म्हणटा. दोतोर फाल्यां म्हणटा. स्पीकर सर राव एक मिनीट. गोंयचे ट्रेडिशनल आनी लोकल ऑक्युपेशनिस्ट जे आहात ते गेले 2 ते 3 वर्सांत कोविडा खातीर भरपूर सफरींग जाल्ले आहा. ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट आमचे थेवये, आमचे रेंदेर, आमचे सगळे. येस फॉर एक मिनीट तांचे तुम्ही कशें म्हणटा. स्पीकर सर एक मिनीट हे फायनली गोंयकारांक चंद्रकांत शेट्टे. स्पीकर सर एकूच मिनीट हे सरकारान एक दीस म्हाका सांगलें की आमचो खरें गोंयकारपणाचो सरकार म्हणून. हे प्रमोद सावंतान म्हाका सांगिल्लें. आज अशें दिसता की इट इज इनसेन्सिटीव टू द कॉज ऑफ गोंयकार्स. स्पीकर सर सरकार पयशे मोडूंक सोदता आनी रेव्हेन्यू जनरेशन मेजर्स आनी टॅक्स रिफॉर्म्स आनी टॅक्स पॉलिसीचेर कांयच तकली घालना. G20 जालें म्हणून तुमी सगळे गाजयतात. कितले पयशे मोडले? 325 कोटी रुपया मोडले. तातूंत 80 कोटी रुपया इव्हेंट मॅनेजमेंटाक मोडले. स्पीकर सर गोवा स्टेटूड डे घालपाक तुमचे कडेन एडवर्टिजमेंट घालपाक पयशे नासले, पूण G20 कितले एड घाले. स्पीकर सर फोकस कित्याचेर आसपाक जाय? ऑन रॅशनलायझींग रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर अँड मॅक्सिमायझींग कॅपिटल एक्सपेंडिचर बाय इंट्रोड्युसींग ऑस्टेरिटी मेजर्स. येस दोतोर. वन मिनिट वॉट आर दीस ऑस्टेरिटी मेजर्स? दोतोर उलयता आतां एक मिनिट. स्पीकर सर एकूच मिनिट आहा. निळकंठ हळदणकर BFDA बंद उडोवंक सोदता. प्रॉन कल्चर म्हणटा तें थंय जातालें. स्पीकर सर सगळ्यात सक्सेसफूल आशिल्लें. एक आवय जर भुरग्यांक वयर काडटना एक भुरगो असो तसो करूंक लागलो, कितें चिंतता आवय? एटेम्प्ट करता काय ना? वाय यू आर गिविंग इट अप? कोणें थंय 5 स्टार हॉटेल घालपाक कोण आयला पार्सन? चिंत तुज्यान पसून तें स्पीकर सर करूंक शकता तुमी. आनी हांव एकूच मागतां की आज सरकार जे भशेन वता तातूंत एक सादें सिच्युएशन येता. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांवचें सिच्युएशन कितें आहा? काणकोणच्यान पावल्या स्पीकर सर उरता ना एक सादी कोंकणी म्हणीन एनालायज करता. पेजेक ना खंय तांदूळ आनी भोंवता सरकार. स्पीकर सर एक मिनीट. पेजेक ना खंय तांदूळ आनी सान्नां करपाक सरकार भोंवता. हें आमचें बजेट, ही आमच्या सरकाराची येवतीकाय. थँक्यू. इतलें आसून सुद्दां तुवें टायम दिवंक ना म्हाका. स्पीकर सर 17 दीस जाता आमकां बजेटीचेर उलोवपाक सोदता. आतांच तुमी सगळ्यांनी आमच्या विजय बाबाचें आयकलां आसतलें. विजय बाबान बजेट अशी प्रेझेंट केला आमच्या लोकांक की म्हाका दिसता विजय बाबाचें विजन चॅक करचें पडटलें, ना जाल्यार अर्ली स्टेज कॅट्रॅक्ट जाल्लो आसा. कित्याक सगळे दुर्कट तेची बजेट जाल्ली आसा. म्हणजे त्यांनी अशें सांगलां की सगळें जितलें वायट करपाक जाय गोंयाक इतलें आमच्या बजेटीन केल्लें आसा. विजय बाबान थोडे पॉयंट मांडला ते हांव एग्री करता,
आता आमची जी ही बजेट आसा ती टोटल बजेट आमचो जो टोटल एक्सपेंडिचर आसा तो 26,000 crores आसा. म्हटलो रिपेमेंट डेप्ट आसा तो 1,923 crores आसा. म्हणजे नेट एक्सपेंडिचर जो आमचो आसा तो 24,500 crores आणि नेट रिसिप्ट आसा ती 20,262 crores. सो आमचो फिस्कल डेफिसीट आसा तो अराउंड 4,000 crores आणि तो 4.3%. हो जो 4.3% आसा कंपेर्ड टू सेंटर इट इज बिट ऑन द हायर साइड. आता एक्सपेंडिचराक आमच्या दोन हेतून येता, रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर आणि कॅपिटल आउटले. रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर डेफिनेटली आम्ही कमी करू शकना, पण कॅपिटल आउटलेन जो आसा, जो स्पेंडिंग आसा तो कमी जाल्लो आसा. पण इतले आसून आमचे जे सगळे जे चडशे जो स्पेंडिंग केल्लो आसता सेक्टर वायज तो आमच्या मुख्यमंत्र्यान माननीय मुख्यमंत्र्यान सगळ्या डिपार्टमेंटांक म्हणजे ही हॅज ट्राय टू टच एवरी डिपार्टमेंट. मेन कशें आसा एज्युकेशन. आज खंयचेय जर स्टेट इम्प्रूव जावपाक जाय थंय एज्युकेशनाचेर भर दिवपाक जाय आनी एज्युकेशनाचेर अरावंड 16% इन्क्रीज केल्लो आसा. दुसरें हेल्थाचेर इतली काळजी घेतलेली आसा, जे पयलींचे स्किमी आसा हेल्थाचे DDSY बी ते चालू दवरलेले आसा. नवे कॅन्सर हॉस्पिटल येवपाक जाय ताच्या खातीर प्रयत्न केल्लो आसा. आणि तिसरें आसा ते इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर अरावंड 25% हायर बजेट एलोकेट केल्ली आसा. हातून एकूच फक्त जो एग्रीकल्चराचेर आसा तो तेंच्यांनी कमी स्पेंड केला. म्हाका एकूच सांगपाक सोदता की जर गोंय आमचें स्वयंपूर्ण जावपाक जाय जाल्यार शेतकरी हो आमचो एक कणो आसा आणि एक शेतकाराचो चलो आसतसून हांव सांगू शकता शेतकाराचे प्रॉब्लेम कितें आसता. आज आमी सरकार तांकां सपोर्ट प्रायस बी दिता. आमी सपोर्ट प्रायस त्यांचो पोरू जो नाल्लाचेर 12 रुपया आसलो तो 15 रुपया केला, काजीचेर 120 रुपया आसलो तो 150 रुपया केला, अंदू इम्प्लिमेंट केला. पण 4 दीस पयलीं हांव म्हज्या गांवांत वचून गेल्लो आणि थंय हांव हे वाडटालो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटची झाडां वाडटालो. थंय म्हाका खुद्द शेतकाऱ्यांनी सांगला की अंदू आमी शेतां करूं ना. आता कित्याक करूंक ना तर दोतोर म्हणपाक लागलो आमी पोरू ज्योती भात घातलेले, हांव भायले बार मार्केटान 25 रुपयांनी विकले. सगळो हिशोब केलो जाल्यार ते आमकां परवडना. हेचोच अर्थ जो भाताचो प्रायस सपोर्ट प्रायस 20 रुपयांनी जो 22 रुपया केला तो परवडचो ना. 22 रुपया पेक्षा तो वाडोवचो पडटलो. ना जाल्यार कितें जातलें, हे आमचे शेतकरी जे भाव आसात ते हळूहळू शेतकरी कमी जातले. अंदू दर एक 10 शेतकऱ्यांनी कमी केल्या. मागीर खूब एक टायमाक आमच्या बिचोलेन अर्दी बिचोली शेती करताली. आज फक्त बिचोले म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2च गांव शेती करता, मेणकुरे आणि सार. हे सुद्धा कमी जातले. हो पिक्चर सगळ्याक आसा. सो शेतकऱ्यांक सपोर्ट करप हो इम्पॉर्टंट आसा. जशें हेल्थाचेर बाकीच्या हाचेर स्पेंड केला तसो शेतीचेरय सप्लाय करप इम्पॉर्टंट आसा. दुसरी बजेट वॉटर सप्लाय आणि सॅनिटेशन ताचेरय 5% कमी जाल्ली आसा. वॉटर सप्लाय इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी आतां कितें म्हणटा हर घर जल म्हणटात. केन्ना केन्ना कशें पायपलायन आसता पण थंयसर उदक नासता आणि वॉटर उदक रस्तो आणि लायट हे बेजीक नीड आसा. सो हे निडांची गरज आसा. सॅनिटेशन इक्वली इम्पॉर्टंट आसा. जर सॅनिटेशन सारकें जावंक ना जाल्यार हेल्थाक फुडें इश्यू जावपाक शकता. आमचे मायनिंगाचो इश्यू आतांच म्हटला तशें मायनिंग कंपनी सुरू जावचे ना. म्हाका जस्ट सांगपाक जाय आमच्या बिचोलेन मायनिंग आसा. ऑलरेडी मायनिंग सुरू जावपाचें. इनफॅक्ट आमचे बिचोलचे पब्लीक हियरींग मायनिंगेचे 13 ऑगस्टाक फुडल्या म्हयन्यान आसा आणि ते जर हियरींग जालें सगळें क्लियर जालें EC जालें जाल्यार मायनिंग आनी एक 2 ते 3 म्हयन्यान म्हज्या बिचोलेन तरी सुरू जातलें. ती म्हाका दिसता एका कंपनीक सेजा कंपनी मेळ्ळा आनी मायनिंगाच्यान ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक 3 कंपनीक ऑलरेडी तांच्यांनी डिपॉझिट केल्या पयशे 45 crores ईच. सो अराउंड 135 crores ऑलरेडी आमकां गव्हर्मेंटाक रॉयल्टी मेळ्ळा. जशें आमचो आतांच म्हणटालो म्हजो कलीग म्हणटालो विजय की मायनिंग सुरूच जावचें ना. आता जर सुरू जावचें ना जाल्यार हे कंपनी पयशे कित्याक दितले आसले. हे आता सुरू जातले मरे. ह्या बजेटात 3 म्हयन्यान मायनिंग सुरू जाता. मेळटले मरे जातले मरे. सो हे मायनिंग सुरू जातले म्हणजे कशें आसा न्ही सगळेच नेगेटिव्ह पिक्चर दिले म्हणून जायना. स्किमी जर तुम्ही सांगशात जाल्यार प्रत्येक डिपार्टमेंटान स्किमी आसात. अशें खंयचे डिपार्टमेंट टच करूंक ना अशें ना. तो एक तुका शेतकरी जावं
एक फिशर फोल्क जावं परत तुका प्रत्येक एनिमल हजबंड्रीन जावं प्रत्येक मायन्सान आसा प्रत्येक कडेन आसात. आतां जी लेटेस्ट स्कीम आसा ती एप्रेंटिसशीप स्कीम आसा. एप्रेंटीस जे आतां अपॉइंट केल्ले आसात हे आमच्या सीएमान हे पयलीं सांगलेले आणि आज ते खरें करून दाखयले. कालच 4 दीस पयलीं अरावंड 9,000 लोकांक ऑलरेडी अपॉइंटमेंट लेटर्स दिल्ले आसात. आणि हातून हे कित्याक केल्ले आसा तर अनएम्प्लॉयमेंट इश्यू हो मेजर आसा. प्रत्येक जण आमी सगळे आमदार फेस करता आसात. आणि हांगा हे जे आसा दिल्ले जे एप्रेंटिसशीप स्कीम दोनूय गव्हर्मेंटान आनी प्रायवेटान दिल्ली आसा. हांव एकूच रिक्वेस्ट करता सीएमाक की हे एप्रेंटिसशीप जे एका वर्साक घेतलेले आसा जेन्ना गव्हर्मेंट आपल्या जॉबांचो आर करतलो तेन्ना तातूंत स्ट्रिक्ट एक क्लॉज आसपाचो की कॅन्डिडेट शूड हॅव डन 1 year एप्रेंटिसशीप. सो त्यामुळे ह्या भुरग्यांक फुडें जॉबाचो चान्स हे जातलो आणि ही स्किमूय रावतली आणि जशी अंदू जाल्या तशी एवरी इयर ही रिपीट करपाची सो दॅट भुरगो कोण बेकार रावचो ना. दुसरें कितें जातलें एप्रेंटिसशीप जावन ह्या भुरग्याक बेकार रावलो काय ताची तकली सगळ्याक भोंवता. तो एकदा कामाक गेलो काय ताका कामाची आवड जातली आणि ही वील अर्न समथींग वायल ही इज लर्निंग. सो डेफिनेटली ताका दिसलें की 1 वर्स काम करून हो जॉब ही इज नॉट फिट. नेक्स्ट टायम ही कॅन दुसरें काम कितें तरी सोदूं शकता. सो अनएम्प्लॉयमेंट रिड्यूस करपाक हाची कितलेशेच फायदो जातलो. आमच्या कडेन सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसा. अंदू कितल्या वर्सांनी पयलीं आमचे पर्पल फेस्टिवल केले आणि हे एप्रिशिएटेड बाय एवरीबडी. आता केन्ना केन्ना आमचे ऑपोजिशन इव्हेंट म्हणून ताचेरय चडटात. सो हांव लास्ट टायमूय सांगलेले इव्हेंट म्हणून त्या पर्पल फेस्टिवलाचेर तरी चलू नाका. हे पीएम आमचे माननीय पंतप्रधान मोदीजीन सुद्धा एप्रिशिएट केल्ले आसा. आमचो सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट मिनिस्टर तो खरेंच हे बरें काम करता. आणि ह्या भुरग्यांक इनफॅक्ट हांव फुडें वचून सांगता केरला गव्हर्मेंटान जी भुरगीं स्पेशल चायल्ड आसा तांच्या पेरंट्सांक म्हयन्याक 16 वरां रिलॅक्सेशन दिला सो दॅट धीस पेरंट कॅन स्पेंड मोर टायम विथ दियर स्पेशल चायल्ड. हे आमच्या मिनिस्टरान आणि माननीय मुख्यमंत्र्यान कन्सिडर करपाचे कित्याक हो जो पेन आसा न्ही स्पेशल चायल्ड आसपाचो हो फक्त त्या पेरंट्साकूच कळूं शकता. आमी कागदार वाचले पेपरार वाचले म्हणून कळूं शकना. म्हाका दिसता हे पर्पल फेस्ट कंटिन्युअस रावतले आणि आमचो माननीय मुख्यमंत्री सपोर्ट करतलो. आता ही इतली बरी गोष्ट असली ही म्हाका दिसता आमच्या ऑपोजिशन एमएलएन ही तरी प्रेज करपाची. दुसरी आसा ती मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा. ही जी यात्रा आसा प्रत्येक मनशाक दिसता की आपूण एक सर्टन टायम रिटायर जालो की एक प्रत्येक मनशाक कशें आसता एक भंय आसता गॉड फियरिंग आसता देवाचें दर्शन घेवचें. पण कांय लोकांक तांचे बजेटी मुळे किंवा तांचे घरा कडेन तूं जाण एकदां जाणटो जालो रिटायर जालो काय भुरगीं आपल्या हितून दिसा वचोंक शकना. सो ही स्कीम म्हाका दिसता टेम्पररी बंद जाल्लेली आसा. ती रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक परत सुरू करची. आमच्या कितल्याशाच जाणट्यांक त्यांची जी इच्छा असली कोणाची वचपाची दर्शनाक ती पुरी जातली आणि ती करपाची गरज आसा. इन शॉर्ट आमच्या जी प्रत्येक स्किमी जे पयली असले ते सगळे स्किमी रिटेन केल्ले आसा. खंयच्याच स्किमी बंद करूंक ना. आणि इतलेय करून जो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट केला तो तुम्ही पळोवंक शकतात. आणि आता मोपा एअरपोर्ट केला सो डेफिनेटली आमचो जो रेव्हेन्यू आसा तो डेफिनेटली 36% आणि 2 वर्सांनी वाडटलो विच दे वील शेअर विथ अस. स्पोर्ट्सान आम्ही नॅशनल गेम्स ऑर्गनायज करतले. हे नॅशनल गेम ऑर्गनायज केल्यामुळे आमचे गोंयचे कितलेशेच तरुण भुरगे स्पोर्ट्सा कडेन आनीक अट्रॅक्ट जातले. दे वील गेट एक्सपोज टू नॅशनल इंटरनॅशनल प्लेयर्स आणि तांकां स्फूर्ती मेळटली. त्यामुळे आनीक स्पोर्ट्समॅन तयार जातले. म्हजी एकूच रिक्वेस्ट आसा हाचेर की प्रत्येक तालुक्यान एक बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड करपाचो. जर गव्हर्मेंटान आपूण करू शकना जाल्यार पीपीपी मोडाचेर करपाचो. त्याच्यामुळे कितें जाता एक बिचोलचो भुरगो आसा आज आमच्या बिचोलेन कितलेशेच भुरगे स्टेट लेवलाक खेळटा पण तांकां जर ट्रेनिंग घेतलो तांकां जर कोच जाय जाल्यार तांकां मुद्दाम बिचोलच्यान म्हापसा पेड्यान येवचें पडटा किंवा पणजेन. त्यामुळे तांचो ग्राउंड मेंटेन केलं मरे तुम्ही. हय सर. सो त्यामुळे तांचो जो टायम वता सो तो टायम तांचो कमी जातलो. आणि खूपशे जाण कशें आसता ट्रॅव्हलिंग अप अँड डावन ऑल्सो तांकां खर्च जाता तोय रिड्यूस जातलो. सो प्रत्येक तालुक्यान एक बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड आसपाचो. आज आमचे हेल्थूय इम्पॉर्टंट आसा. सो त्यामुळे
जिम आम्ही घालता पंचायत लेवल किंवा सिटी लेवल ते जिम घालपाचे आणि ते मेंटेनय करपाचे. आताच म्हाका स्पीकर साहेबान कशें विचारला त्यांच्या टायमा वखदार आमच्या मेणकुऱ्यान ग्राउंड आशिल्लो. त्यामुळे तुमकां हांव इतलें सांगता स्पीकर साहेब त्या ग्राउंडाचेर आयज सदां गेमी आसा. फॉगॅट भुरगे आयज वेटरन्स म्हणून तांच्यांनी एक क्रिकेट क्लब फॉर्म केला आणि ते हे वेटरन्स एक कांयच ना म्हटल्यार 2 ते 3 महिने येयल्ले संडे खेळटात अबोव 60 इयर्स आणि फक्त ते आपुणच मेणकुरचेच खेळनात तर सबंद बिचोले तालुका बिचोलच्या भायल्या लोकांक आफटा. इमॅजिन हो जर ग्राउंड त्या मेणकुऱ्या गांवांत नसलो म्हाका दिसना हे वेटरन रिटायर्ड असले ते खंयच्या तरी ग्राउंडार खेळपाक वतले. तेच धर्तीर सांगता हांव प्रत्येक तालुक्यान एक बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड जावपाचो. आज कितें आसा हेल्थ इम्पॉर्टंट आसा आणि हेल्थ इम्पॉर्टंट म्हणजे आमी वी शूड नॉट लूक एट ओनली ट्रिटमेंट पार्ट ऑफ इट पण तांचो पयलींचो म्हणजे तांकां तो डिजीज जावपाक जायना प्रिव्हेंटीव पार्टाचेर पळोवंक जाय आणि प्रिव्हेंटीव पार्टाचेर जर पळयतलो जाल्यार स्पोर्ट्साक हेल्प करपाक मदत आसा. आज स्विमींग पूल तालुक्याक लेवलाक एक जावपाची गरज आसा. स्विमींग इज गुड एक्सरसाइज. आज बिकॉज ऑफ ऑल दीस स्ट्रेस आज आमकां जर डायबिटीज हायपरटेन्शन वी आर गेटिंग एट यंग एज म्हणजे 25 वर्साचो 30 वर्साचो 40 वर्साचो म्हणजे 40च्या वरती. हांव केन्ना केन्ना कॅबिनात पेशंट तपासतना म्हणटा की हांगा जर आमी 6 जाण बसल्यार कितले जाणांक डायबिटीज प्रेशर आसता जाल्यार भितले 50% आसता. जर हे प्रिव्हेंट करपाक जाय जाल्यार तांकां बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड दिया. लेट देम बरो स्पोर्ट्स ग्राउंड आसले ते वॉकिंग करतले स्विमींग करतले बॅडमिंटन खेळटले भुरगे प्रमोट जातलेच बट टू हेल्थ मेंटेन करपाक स्पोर्ट्साचो इक्वली हेल्प करपाची गरज आसा. एज्युकेशनान मुख्यमंत्री गुरू दक्षिणा स्कीम आसा त्या खातीर सो ते स्कीम जी आसा न्हू हाच्या मुळे ती मुख्यमंत्री वसिष्ठ गुरू पुरस्कार अवॉर्ड टीचर्स आसा. सो हे सगळे स्किमी कित्याक तर भुरग्यांक प्रमोट करपाक टिचरांक आनी बरें शिकोवपाक त्यामुळे तांकां ही सगळी तांकां मेडल्सां मेळटली. पंचायतीन सगळी सॅलरीज ऑफ पंचायत जे हे आमचे सरपंच आसा डेप्युटी सरपंच आसा पंच तांचो फंड वाडयल्लो आसा. सो तांचो फंड वाडयल्या मुळे कशें जातलें तांकां की बाबा चल आपूण पंच जावया सरपंच जावया. अल्टिमेटली कितें आसा कितेंय जरी काम केलें आज आमकां सुद्दां MLA आज कदाचित आमकां जर सॅलरी नसली जाल्यार आमी चिंततले आसले आपलो सगळो धंदो येवन धंदो सोडून हे कित्याक करुया म्हजो संवसार कसो